तुम्ही तुम्ही येयलेले आहा सपोर्टान आणि चिंबेल तुमकां युनिटी मॉलाचे विजय मेवलेले तर तुजो हें कितें आसतलो एडवायस कितें आसतलें ह्या लोकांक कारापुरीच्या फाटल्या तरी येऊन गेलो कशें आसा की कितें तरी आमचो तो गव्हर्मेंटा कडेन डायरेक्ट रिलेटेड तरी सुद्दां गव्हर्मेंटा कडेन आसून सुद्दां सगळी हे मशिनरी गव्हर्मेंटान स्वता वापरून सुद्दां म्हणजे म्हणणें इतकेंच आसा की जर आमच्या प्रत्येक गांवची युनिटी जर आसत आम्ही सगळे एकसंघ जर आसत एकजूट एक मूड जर आसत जर जाय जर आम्ही येद्या व्हडल्या प्रशासनाक सरकाराक नाक घाशीत आमच्या पांया कडेन जर हाडूंक सोदता हाडटा जाल्यार हो विश्वजीत राण्याचो लोदा हो आमच्या गोंयकारा खातीर कितें कितें हो प्रकार म्हणजे तुम्ही सगळ्या प्रकारचे नियम बंधनां न पाळटा सगळ्या लोकांक जे आसा गृहीत धरतले आणि ज्यो ज्यो अधिकारिणी आसा तांकां विकत घेवन जर तर तुम्ही अशी दादागिरी करतले जाल्यार आमी सगळ्यांनी कित्याक उबी रावपाचें आमी गोंयकारांनी उबे रावपाक जायना आयज आमकां खबर आसा जवळ जवळ आतां रिसेंटली ह्या 4-5 म्हयन्यांत आमच्या युनिटीच्या जोराचेर आमी 4 जे प्रोजेक्ट जे आसले तेतून विजय मेळयलो आनी आतां लोदाचो आतां हे प्रोजेक्ट जो आसा तो हांगासर सुरू जाल्लो आसा एक गोश्ट बाब विश्वजीत राण्यांक हांवें ते दिसाय तुमच्या माध्यमांच्यान सांगिल्ली तांकां एक प्रश्न केल्लो हांवें अरे बाबा तुमचो इतिहास जर पळयलो काडून तुम्ही काय हांगासरले मूळ ना तुम्ही मूळ गोंयचे स्थायीक न्ही मूळ निवासी न्ही हांगासरले मूळ निवासी कोण हांगासर सगळे बसलात ते बाबा तुझे कडेन हे सगळे आयले खंयच्यान जी प्रॉपर्टी तुवें आतां लोदाक विकली आयली खंयच्यान रे ती मोकासो मरे मोकासाची एंटायटी कितें तुम्ही तुमकां जाय तशे तुमच्यो ज्यो सीमा आसा त्यो तुम्ही स्वता घालून घेतल्यो आणि ती प्रॉपर्टी आमची राण्याची अशें तुम्ही क्लेम केले ना तुझ्या बापायन आदरणीय म्हणटा हांव प्रताप सिंग राणेन हो जो दिवटो जो आसा तो जे कितें कर्म चालयला तेणी आतां अशें तेणी केन्नाच करूंक ना अरे तुमची परंपरा पळय मरे दिपाजी राण्या सारकी तो व्हडलो स्वतंत्र सेनानी पोर्तुगीजाच्या विरोधान वावरलो या सगळ्या लोकांक प्रोटेक्ट करपा खातीर तुका तेचेय थोडेशें भान ना आणि जर तुका ते भान येना जाल्यार तूं वंशज कोणाचो रे यांचो वंशज जावपाक शकता अशें आमच्या मुखार प्रश्नचिन्ह आसा गोंयकाराच्या मुखार त्यांच्या जागा त्यांच्या आजा पणजाच्या नावाचेर आशिल्ल्यो तुम्ही त्या आजा पणजाच्या नावान तांकां हें धाडटा नोटिसी धाडटा त्यांच्या हेर्स आसा ते कोण आसा न्ही
वारसदार आसा तांकां रिकॉर्डार हाडिनासतना आणि स्वतः घोषित करता ते कोण ना म्हणून हेटी घालता तुम्ही. सो ही जी सगळी दादागिरी चललेली आसा ही आमी आतां खपोवन घेवपाक जायना. हांवें डॉक्टराक बी सांगिल्लें बाबा असल्यो ज्यो लढायो ज्यो आसा अशें डेमॉन्स्ट्रेशन करून एज्युटेशन करून एक हें जाली. आनी दुसरी जी आसा तुमचे कडेन जे जे कितें डॉक्युमेंट जे आसा खबर आसा आमकां कांय डॉक्युमेंट आसा ते फस्त केल्ले आसा कित्याक तेंची ते नांवां मेळटली म्हणून अशे प्रकार आसा. तेन्ना तुमचे कडेन जे कितें आसा थंयसर आमकां ही लिगल फायट जी आसा ती करची पडटली. आनी म्हाका दिसता तो प्रोसेस आतां आमचो सुरू जाल्लो आसा. सो आतां हांवें आयकलां त्या प्रमाणे फाल्यां ग्रामसभा आसा. हांवेंकूच हांगासर हांव चिंबलचो पूण हांगासरल्या ह्या ग्रामस्थांक एक कळकळीची विनंती आसा. अरे बाबा विश्वजीत राणे जे तुमकां फीड करता खबर आसा तुमकां जॉब दिता हें दिता सगळें दिता पूण हेचे परिणाम जे आसा मोर दॅन 2000 काय विलास काय बंगलोज मागीर कितें आमचे स्विमींग पूल बीच आर्टिफिशियल बीच हे जेन्ना तुमच्या गांवांत तेणी प्लॅन केल्ले आसा त्या वेळार पणजे आजूबाजूक कोस्टल एरियेक कितें चल्ला कॅसिनोच्या नांवान हांगा कॅसिनो येतले वेश्या वेवसाय सुरू जातलो फुडें ड्रग्स येतले आणि त्याचे व्यसन जे आसा हांगासरल्या लोकांक तुमकां सगळे लायले वतले. बाब विश्वजीत मरतलो वयतलो पूण हे तुमकां वरदान दिवन वयतलो की तुमच्या कुटुंबाचे पाड घालपाचे तुमचे सगळे निसंतान करपाचे. हांव ह्या साखळी कारापूरच्या लोकांक सांगून करता बाप प्रेमन शेठ हांगासरलो MLA बाबा तुका अशें सिक्रेटली कितें म्हणून उलोवपाचें आसा रे बाबा सिक्रेटली कितें उलोवपाचें आसा हेंचे कडेन त्या लोकांची मागणी आसा मरे तूं आमदार मरे तांचो तूं येवन ह्या देवी शांतादुर्गेच्या प्रांगणात यो आणि त्यांच्याकडे उलय जाल्यार बाप विश्वजीत राणेकूय हाड हांगासर मुख्यमंत्र्याक हाडा आणि हांगासरले जे मूळ जे निवासी आसा त्यांचे कडेन तुम्ही संवाद करा मरे. कोण हाडयता तुमकां कसले तरेचे सिक्रेट मिटींग जाय तुमकां कितें करपाक फाल्यां 5 जाणांक व्हरतले ते कितें उलयतले कांय कळचें ना पूण गांवांत घालतले कितें सांग पळया हे 5 जाणां आमचे कडेन तुमच्या खातीर सेटिंग करपाक येयल्ले म्हणून हेचे भान दवरा. हे 4-5 जाण मी तेचे कडेन उलोवपाक वचूं नाका. जे कितें सोक्षमोच जावपाचो आसा देवीच्या हांगासर समोरच्या प्रांगणान जावनी म्हणा कळून दी आख्ख्या गांवांक आख्ख्या गोंयकारांक कळून दी म्हणजे बाब विश्वजीत राणेचे कडेन कितके औदार्य आसा ते तुमच्या त्या लोकांचेर कितको प्रेम आसा तो हे म्हाका सांगपाचें आसा. तर परतून म्हाका दिसता हे हांगासर जे एज्युटेशन चलयल्लें आसा आतां पर्यंत आयज कितवो दीस 14वो दीस हजारांनी लोकांचो पाठिंबो मेळ्ळो आसा आणि जेन्ना हे आनीक इंटेन्सिफाय जातले
हितून आनीक हजारो लोक जे आसा तांकां पाठिंबो दितले आनी तेन्ना बाब विश्वजीत राण्यान त्या लोकांची कॅपॅसिटी कितें आसा ती कळटली. हांव बाकुयेदाचो अध्यक्ष, गावडा कुणबी वेळीप आनी धनगर जे फेडरेशन आसा गोंयचें ताचो अध्यक्ष. तेन्ना ह्या आमच्या कारापूरच्या लोकां बरोबर आमचो सदांच सपोर्ट आसतलो आनी आमी ह्या आंदोलनाक तांकां पूर्ण आमचो पाठिंबो दितलो. आमी फाटीं सरचे ना. सो विनंती आसा सरकाराक, बाबा आमचो मुख्यमंत्री जेन्ना तुज्या हेजेर येता तेन्ना तूं 39A रद्द करता. हें बरें मरे तुमचें, हें तुमचें बरें. आतां हें कितें चल्लां न्हू हांगासर तें रद्द करून दाखय मरे बाबा. तुमचें हें न्हू कितें अंत्योदया पर्यंत तुमचें सगळें हें चाललें आसा स्किमी बी. म्हाका दिसता तुमी मरे बाबा, तुमी म्हणजे आमी आतां या आमच्या प्रायम मिनिस्टराक बी आमी बरोवचें पडटलें, राष्ट्रपतीक बरोवचें पडटलें आतां की हे जे हांगासर चल्लेलें आसा. कित्याक राष्ट्रपतीन एक इनफ इज इनफ आमचे जस्टीस फेर्दिनांद रिबेलो जे तेणी पत्र बरयल्लें ते एका बरे तरेचो प्रतिसाद दिल्लो आसा आनी हेतून तुमी लक्ष घालचें म्हणून सांगलां तेन्ना. आनी हे जर निर्दयी जर सरकार जर आसत जर न्ही जाल्यार ते हितून कांय लक्ष घालचें ना. पूण आमी तांकां बरोवया आनी आमकां कशें ह्या गरीब लोकांक कशें विस्थापीत करता आपल्याच हितूनच्यान तें आमी तांकां सांगुया. तेन्ना म्हाजें इतकीच सगळ्या गोंयकारांक कळकळीची विनंती आसा की ह्या आंदोलनाक सर्व पक्ष आसा जे सगळे आसा तेंच्यांनी आमी हांकां पाठिंबो दिवचो. कारण आनी म्हाका दिसता 4-5 दिसांनी 27 तारीख तुमची केस आसा बरोबर. 27 तारीख नंतर हेजो जो हे आसा ह्या आंदोलनाचो हे जो आसा तो बदलतलो आनी त्या हितून आमकां भायर सरचें पडटलें. हांगासून भायर सरल्या नंतर खंय तरी हितून वचून आमच्या आझाद मैदानाचेर आनी खंय वचून आमकां हें व्हडलें आंदोलन हें करचें पडटलें. सो त्या शिवाय आनी पर्याय नासचें ना. कित्याक आझाद मैदानाचेर गेल्या शिवाय, कित्याक आयज पर्यंत जो इतिहास असो आसा आझाद मैदानार गेल्या शिवाय तुमकां विजयश्री मेळना. हें आमचें गोंयचो एक हें आसा कळ्ळें. सो वील प्लॅन फॉर इट आनी त्या प्रमाणे मागीर फुडें आमी करतले. आनी कितें आसा चिंबल पयले आमी बायलो आहा पळय त्यो फुगडी धालो घालून सारके सरकाराक सारकी लोजन हाडली. बरोबर. चिंबलचे बायलो हांगासर येवन हांकां सपोर्ट करपाक येतल्यो. कित्याक आमी हे सेम तुका खबर आसा न्ही, तूंच कवर करता मरे. आमचे चिंबलकारांची आमची पालखी आसली आमची भगवती चिंबलकर आनी ते आमच्या सगळ्या वाड्याचेर म्हणजे 14-15 दीस सुमार आसतात. आनी त्या दिसा कोण आसता भायर बी सर प्रत्येकाच्या घरांनी आसता तशें. पूण आमी येतले डेफिनेटली कळ्ळें न्ही. फुडल्या आयताराक आमी आमचो पाठिंबो आसात न्ही. तूं पळयला मरे तुमी आमचे हेजे पाळ्यांचे लोक कमी पूण आमचे चिंबलचे लोक चड आले. चिंबलचे बायलो चड पाळ्ये शिरदोन हांगासर मागीर आमी वी वोंट गिव अप. आमी शपथ घेतला बाबा. आनी कितें आसा